हॅलो गोंयकारा, आज आमी गाये मासा कोफ्ता ओ मिन्स बॉल कितकोन कोताय ते बॉल कितकोन कोताय ते आमी शिकया ओ कोरया। ते मिन्स बॉल ओ कोफ्ता करपा आमकां मिन्स जाय, गाये मास जाय आनी आमकां पियाव जाय आनी आमकां ब्रेड क्रम ओ तुका ब्रेड क्रम केलो आसा जाल्यार ब्रेड क्रम जाय आमकां, एक सांग जाय, लेमन ज्यूस जाय आमकां आनी लसूण जाय आमकां, गार्लिक और जिंजर, एक एग और एक तांतें, सॉल्ट टू टेस्ट, पेपर पावडर और मिरयां पिठो आनी हळदी पिठो आनी आमकां कोथमीर जाय और फ्रेश धनिया जाय आमकां, कोरिएंडर लीफ जाय। सो आमी आतां तयार करुया। हांव आतां मीठ और सॉल्ट घाता, और ब्रेड क्रम घाता, आता एक तांत घाता, और बारीक चॉप ऑनियन कर तो घाल, हांव आतां बारीक चॉप्ड कोरिएंडर लीव्स घाता, हांव आतां बारीक चॉप्ड चिली घाता, ग्रीन चिली घाता आनी हांव आतां हळदी पीठ घाता, टर्मरीक घाता आनी पेपर पावडर मिरयां पावडर घाता आनी हांव आतां लेमन ज्यूस घाता, लिंब्या ज्यूस घाल आनी आतां हें बरे भाशेन सगळें मेळय आनी मीठूय हालीं थंय चोवपा पडटलें कशें करून जालें तें, टेस्ट आहा जाल्यार सगळें आख्खें बरे भाशेन मेळय। आनी तुगेलो ओवन ओ बाटी ती मातशी गरम करून दवर, तुका जाय जाल्यार तुज्यान ती फ्राय करूं आतां फ्रायींग पॅनाचेर केलें जाल्यार तुका ते पोल्टी मारूंक पडाय, वो अपसायड डावन ते फ्राय करूंक पडा। ओवनाक कितें जाता ते आपुणूय सगळ्या वाटेन ते फ्राय जावन येताय। सो हें सगळे भाशेन हें कर, मिक्स कर आनी आतां हें गार्लीक जिंजर घाता आनी आतां हांकां मिक्स कर, ते मागीर सांगो विसरलो हांवें आतां तो बरो डाव हेस केला, हांव आतां ते बॉल हेस कोता, तुका जाय ते भाशेन शेप कर आनी ते बॉल हें करून दवर, तुका जाय ते भाशेन ते तुका शेप करपा जाताय, मोटे बारीक तेका उमके शेप ना। आनी मुगे ट्रे एक बरें बटर लाय तेल लाय, ओके, आनी हेजेर कर अशें करून दवर, तुका जाता ते भाशेन ते कर। सो हे भाशेन तूं आतां करीत राव। आतां एक ट्रीक ह्या कितें तुगे हाती हे मिन्स मास हाती लागता, सो ते मातशें उदक मातशें जाय हातीक, ओके। हे आतां आमगेले जाले, हांवें आतां कोण दवरल्याय कोफ्ता मीट बॉल्स। सो हांव आतां ओवना भाट्यांक घाता, हांव आतां हे भाट्यांक घाता आता एक पाट चोयता आणि एक पाट मातशें अशें करून हालयता
अशें करून शेक केल्यार पुरो. आतां आमी काडया. आतां आमगे जाली हे चोय. हे जाले आमगेले गाये मांसाचे मीट बॉल कोफ्ता. हे भाशेन तुमी कोण तुज्यान ते दुसरी रेसिपी आहा ते भाशेन तुमी कोण हातली मू ते अशें करून खावपा जाता ते ऑल ना. तुज्यानी हेजेर हेजे ऑनियन घालून चिली म्हणजे अशें करून चिली फ्राय जाल्ले भाशेन ऑनियन घालून गार्निश करून तुज्यानी सर्व करूं जाता. नाजाल्यार तुज्यानी ग्रेवी करूं जाता. सो तुका जाय ते भाशेन तुज्यान रेसिपी करूं जाता. सो हांव समजा हे भाशेन तुमी कोफ्ता हो मिन्स बॉल गाये मांसा बॉल कोण तुमी हातली मू चडान चड देव बरो करूं.